हॅलो गायज, आज मिनी ब्लॉगाचो डे 57 आणि सकाळी उठले आणि एज युजल नेसले बीन आणि चा पिवपाक गेले. आज केल्ले मम्मीन अंडा मसाला पळोवपाक यम्मी दिसताले, खावपाकूय आहले. मागीर हांव सरले भायर कित्याक आयज इंटर्नशिपीक वचपाक जाय आसलें. सो बसले बसीन आणि येवन पावले म्हापसा कोर्टा कडेन. डायरेक्ट आयज कोर्टान आसलें आमकां. सो थंयसरले बी वायंड अप जालें आनी मागीर येयले म्हापसा. मातशें काम आसलें ताका लागून. आनी घरा वयता आसतना एम्प्टी हँड गेले अशें जायत ना. इतले सगळे खावपाक घेतले आनी गेले हांव घरा. आनी घरा येवन पळयता जाल्यार म्हाजें पार्सल रिसीव जालें. एक्चुअली 2 दीस जाल्ले पार्सलाक हांवें ऑर्डर केल्यार. तर अशें हांवें टी शर्ट ऑर्डर केलें सांजावांक लागून. अशें डार्क प्रिंट बरी येयलेली, बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन अशें विवा सांजा म्हणून. आनी हे टोट बॅग जेचेर गोवाची सगळी स्पेशलिटीची प्रिंट आसा आनी कलर्स ऑफ गोवा ह्या इंस्टाग्राम पेज कडल्यान म्हाका रिसीव जाला. सो तुमकां इन केस जाय जाल्यार तुमी DM करूं शकता ताका. तर हांवें हांगासर म्हाका थार नासलो एकदां घालून पळोवपाक, ताका लागून म्हटलें घातले बीन. आनी कसो दिसता लूक म्हाजो कमेंट करून सांगा. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.